बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कुर्सा मोळी दुखी माता कंतीस चिंतेस उबी रावता पोत कुर्सार कळता. भगवंता कुवार मरी दुखेस्त माता हें स्मरण करून ह्या आराधनांत वांटेली जावंक सर्वेस्परा देवान आमकां फावो केला. वर्त्या रितीन सोमी आज आमकां मोरये बरी आमचे दुख कश्ट संकश्ट सगळे ताच्या समर्पणाक सरी कर. ताचे तावन त्या कश्टा संकश्ट आनी बोळ आनी सकत सोडून ते फुड करूंक आपोवणें दिता. तर वर्त्या मोगान आमच्या सोमियाक आमच्या मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संको ये 10 पेज 25. स्वादिक जेजो नमान तुका दुलोप जेजो वंदन तुका. Swadi Jesu, Naman Tuka.
खुर्सारून कडून तुवें बोगच्या आट्या विट्यामध्ये आपणाच्या जिवितांत सर्व रितींचो आधार मोरये मायेंत हांव लाभल्लें नियाळन आपल्या मोगाच्या शिसा मुखांत्र मोरये मायेक आमची आवय जावन दिलेल्या मोगाळा जेजू तुका हांव अर्गां दितां. सर्व रितींनी मोरी माय देवा बापाची कुशी पाडून आमकां एक देख जावन आसा आनी देवाचे योजन संपूर्ण करच्यांत ती सदांच आपली जिणी समर्पूंक तयार आसली म्हणलें तुवें तुज्या मिसांव पळयणार स्पश्ट केलां सोम्या. मोगळा सोम्या मोरयेचें संगातपण आनी पाठिंबो आमी आमच्या जिवितांत देवाची कुशी करच्याक आनी आमचे मिसांव संपूर्ण एक पावोवच्यांत सदांच आसा म्हणलें तूं स्पश्ट करताय. मोरये मायेन देवाची कुशी पाळली आनी त्या द्वारी देवाचें योजन जारी जायशें केलें. तुज्या जिवितांत मोगळा सोम्या बापाक खालती मान घालन बापाच्या कुशे प्रकार तुझे संवसारी मिसांव संपोवंक तुवें तुजी जिणी समर्पिली. तुज्या संवसारी मिसांव पळयणार मोरी मायन समकाली आपणाच्या चिंतना प्रकार सगळें जाय जाय म्हणलें आशें नासतना तुवें दिसपडत्या जिवितांत बापाची कुशी पाळण चमकोवचें आनी बाप कितें आशेता तें संपूर्ण एक पावोवच्या मिसांवाक तिणें सांगात दिलो. तुज्या जिवितांत मागण्याच्या आनी संपूर्ण समर्पणाच्या जिविता मुखांत्र देवा बापाची कुशी करच्याक देवा बापाच्या योजनाक समर्पिल्लें जिवीत जियोवच्याक समकल्ली वाट आनी ताचो पाटलाव मोरये मायेन केलो सोम्या. कीर्तन 30 आनी 1 वाक्य 2 आनी 3 Psalm 31 verses 2 and 3 तुजे थंय सर्वेस्परा हांव आसरो घेतां म्हाका किदेंच लजेक घाली नाका. तूं नितीवंत देखून म्हाका सुटका लाभय म्हजे विनवणेक कान दी तुर्तान म्हाका सोडोवंक ये. मोगळा सोम्या सदांच बापाचेर पातयेवन तुवें तुजें संवसारी मिसांव केलें. सदांच सर्वेस्परा देवा थंय आसरो घेवन हर एक रितीन तें नितीवंतपणाचें जिवीत तें बापाच्या कुशे कल्ती मान घाल्लें जिवीत जियोंक तूं पेचाडलोय. मोरये मायेन तेच परी आपणाक देवा बापाच्या योजनांत वांटेली जावंक आपोवणें दिता आसतना तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणल्या उतरां बराबर आपणाच्या जिवितांत बापाच्या कुशेक काल जाल्ली जिणी जावन आपणाची जिणी वर्त्या उमेदीन ती जियेली आनी जिणी बोर तें देवा बापाचें योजन तिणें मानून घेतलें. मोगळा सोम्या तुज्या कश्टा मरणान त्या वळवळ्यांनी मोरये मायेचो पात्र विशेष जावन आसलो. आपणाचे उदरी जल्मल्लो पूत अकमानाचें नालिसायेचें मरण मरोन आसा म्हणलें नियाळन तिचें काळीज रडलें. पूण बापाचे कुशेक कालती मान घालन हें सर्व म्हाका दिल्ल्या मिसांवाचो वांटो म्हणलें तिणें मानून घेतलें सोम्या. आनी त्या खातीर विशेश करून तुज्या मिसांवाचो पाटलाव करून तुका तिणें सांगात दिलो. मोगळ्या सोम्या तुका तेंपलांत भेटयत आसतना सिमियोन प्रवादीन केल्ल्या प्रवादपणाच्या पयल्या दुखीतावन
तुका कुर्सार मरोन ताच्या उपरांत फोंडांत निके पिताना वरेग आसच्यो त्यो प्रमुख 7 दुखी आमी विशेष करून फाटल्या दिसांनी नियाळ्ळ्यो आनी त्या दुवारी कशें मोरये मायेन तुज्या जिवितांत पाटलाव केलो, तुज्या जिविताक संगात दिलो आनी तुज्या कुर्सा मरणांत ती वांटेली जाली म्हणलें आमी नियाळ्ळें. आनी आयच्या दिसा प्रत्येक करून मोरयामची माय दुखेस्त माता तिचें स्मरण करता आसतना विशेष करून नियाळटा, उगडासा काडटा आनी तुवें आमकां दिल्ल्या सर्व संगती मरिफात बळ आनी सक्ती मरिफात आमच्या जिवितांत सदांच तूं आसाय म्हणलें पातयेवंक प्रयत्न आमी करता. मोगळा सोमया त्या सर्व दुखींनी आमी आमचें नियाळ करून मोरयेचें तें वर्तेंपण वर्णितना आज आमच्या जिवितांत तुजो सांगात घेवन ही आमची जिणी जियोंक उलो दिवचें आमी स्विकार करता. सोमया तुवें आमकां मोरयेक सर्गींची आवय करून दिलाय आनी सदांच ती आमचे संगीत समकता म्हणलें आमी पातयेता. तुज्या मरणा नंतर कंगाल जाल्ल्या जिणे दिशा पयलींचे बरी आदल्या व्याप्तीक वेंगूंक आनी असल्या मिसावांत आमकां बचाविना बद्रतिना म्हूण संवसारी दृश्टेन जिवाची पर्वा करूंक भायर सरलेल्या आपोस्तलांक ती सांगात हाडूंक पावली. तांचे थंय बदलावण येशी केली. बापा थंय मागण्याद्वारी संबंध दवरूंक तिणें तांकां शिकयलें आनी तुजें परत येणें तुजो परत जिवंतपणाचो तो अनुभव तांच्या जिवितांत जोडूंक भरपूर मापान तांकां तयार केलें. मोगळा सोमया आज म्हजी जिणी नियाळटा आसतना कश्ट दूख म्हज्या जिवितांत येतात आनी आज हो नियाळ हें आराधन करता आसतना विशेष करून हे कश्ट दूख म्हज्या मिसांवाचो एक वांटो म्हणलें तूं म्हाका स्पश्ट करताय. मोरयेच्या जिवितांत ते एक वांटो जावन आयले, तुज्याय जिवितांत तो एक वांटो जावन आयले, पूण बापा थंय दवरलेल्या त्या पातयेन त्या संबंधान बापाच्या कुशे कालती मान घालची येयल्ल्या जिविताच्या संगती मरिफात तूं जैते वन जालोय आनी हर एक रितीन ती बचावी आमच्या जिवितांत तुवें जोड दिली. मोगळ्या सोमया सर्व रितींनी संतोषान आसुल्लो हांव कश्ट पिडेचे सबार अडकळींचे वादळ येता आसतना हांव भियेता, निराश जाता, सुटका आशेता. बरेपण म्हज्या जिवितांत लाभसय म्हणलो मनोभाव उपजावन म्हज्या जिवितांत तसल्या संगतींची चिंतना आटयता. सबार फावटी मोगळा सोमया ती सुटका म्हज्याच बळान जोडूंक जाता म्हणलें प्रयत्न हांव करता. तेन्ना हांव फासळटा. हांवें पातयेनी दवरलेलें म्हजें बोड नित्राणी जाता. म्हजी तालेंतां, म्हजी वळख, म्हाका सांगात दिल्ली हर एक व्यक्तींच्या सांगातपणाचो आनी हर एक संवसारी संगतींचो आदार म्हज्या जिवितांत निर्फळ. तुजे विणेन त्या संगतीक अर्थ ना म्हणलें तूं स्पश्ट करताय. तेन्ना मोगळा सोमया म्हाका हें मोरयेचें जिवीत आज तूं पाठयता आसतना ती म्हाका तुजेशी येवंक शिकयता. ती म्हाका थंयसर सर्व रितींचें जैत आसा म्हणलें सांगून दिता. ती म्हाका तिच्या जिविताची देख दिवन सदांच तुज्या उतरांचेर पातयेवंक उलो दिता. मोगळ्या सोमया कीर्तन 30 आनी 1 वाक्य 3 आनी 4 आमी निहाळटा आसतना तुज्या जिवितांत तावन लाभलेलें
सगळे बोड आनी सकत आमी नियाळटाव. कीर्तनगार त्या कीर्तन 30 वाक्य 3 आनी 4 त्या वाक्यांनी सांगता. Psalm 31 verses 3 and 4. जातो मुझे कडाप मुजो तारो, जातो मुझे कोटे मुझे भद्रतेचो आसरो. वय खरेंच तूं मुझे कडाप आनी मुझे कोटे. देखून तुज्या नांवा प्रमाणे म्हाका वाट दाखोवन चलय. वय सोमया कीर्तनगारान त्या सर्वेस्पराचो संगात भरपूर मापान एक कडाप कशें, एक खोटें कशें, एक भद्रतेचो आसरो कशें मानून घेतलें आनी तेंच आमच्या नियाळाक आज दिला. मोगळा सोमया तूं म्हज्या जिवितांत आसाय. तुजेर फाटी येवन हांव म्हजी जिणी बांदून हाडटा. आज तूं म्हज्या जिविताचें कडाप, तूं म्हज्या जिविताचें खोटें, तूं म्हज्या जिविताचो भद्रतेचो आसरो जावन येता आसतना तें भावार्थान मानून घेवंक. मरये बरी म्हज्या जिवितांत तुका म्हजी जिणी समर्पण दिवंक म्हाका कृपा दी. म्हज्या जिणयेन तूं आसाय. म्हज्या कंगाल जाल्ल्या, निराशी जाल्ल्या, बेजरायन भरलेल्या सर्व मेटांच्या आनी हर एक जिविताच्या संगतींनी तूं आसाय म्हणलें फाटी येवन म्हजी जिणी सदांच तुज्या बळान, तुज्या सक्तीन जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. वय सोमया आज मरये बरी हांव त्या दृढ भावार्थांत जियोंक आशेता. कश्ट जावं, सूख जावं, जिणी कंगाल करचें कितें वादळ जावं, मरयेक तुजो पाटलाव करच्यान, देवाची कुशी पाळच्यान थावन काडन व्हरूंक सोकोंक नात. तुज्या जिवाचें समर्पण सयत कठीण दुखी मध्ये तिणें मानून घेतलें. ती बापाची खुशी आनी ताचे तावन साल्वस हांव संवसाराक येवंक आसा म्हणलें ती भावार्थान फाटी येवंक शकली. सदांच बापाच्या कुशेक कालती मान घाल्ली, मेलफांत जिणी ती जियेली. तीच जिणी म्हाकाय जियोंक तुजो आदार दी. तुजी कृपा लाभय, तुजो सांगात म्हाका दी. म्हजें समर्पण त्याच बापाक तुजें बरें करूंक म्हाका तूं शिकय. मोगळा सोमया हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत एक बळवंत हातेर कशें तूं आसाय. पूण थोडे फावटी म्हजी जिणी संवसारी संगतींक वळख जाता आसतना अडचता, कश्टाता. पूण मरये बरी म्हजी दिश्ट सबार फावटी तुजेर कंचोंक हांव सकाना सोमया. आज विशेष करून मरयेन आपल्या काळजांत जिरयलेलें तें दूख आनी ताचेर तावन हर एक रितीन तुज्या जिविताक दिल्लो सांगात, बापाच्या कुशेक घाल्ली कालती मनाची जिणी सदांच म्हज्या जिवितांत जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. सोमया तूं म्हज्या जिविताचें कडाप. तुजे थंय तुज्या सांगातपणांत, तुज्या आदारान सदांच म्हजें जिवीत वर्थें जाता. आज तुजे कुशे प्रमाणे म्हाका चलय, तुजे कुशे प्रमाणे म्हाका सांबाळ सोमया. तुज्या सांगातपणान म्हजी जिणी पवित्र कर. भगवंतपणाची जिणी जियोंक हेरांसंगी मान गौरवान, बऱ्या संबंधान आनी सर्व रितींनी तांकां आधार दिवन ही म्हजी जिणी समकोंक म्हाका कृपा दी. मरये बरी सोसणीक म्हाका कर. तिरासणेन म्हज्या जिविताचें समर्पण करून तें देवाचें आपोवणें, ती देवाची खुशी सदांच पाळूंक म्हाका कृपा दी. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण आमी करया. विशेष करून भगवंत ओंकार मरी दुखेस्त माता
हे स्मरण आमी करता आसतना परत पवित्र सभा आमकां मरयेचें जिवीत नियाळूंक उलो दिता आनी हे आराधन करता आसतना जेजूच्या जिवितांत मरयेन दिल्लो सांगात नियाळूंक आमकां अवकाश लाभलो. आतां विशेश करून आमच्या जिविताचें समर्पण करता आसतना सबार रितीनी संवसारी संगतीक मेतेर चल्ली जिणी सबार अडचण्यो म्हज्या जिवितांत उदेल्ल्या वेळार हांव कंगाल जावन निराशे जावन तुजे तावन पयस सरता आसतना म्हज्याच बळान आनी सक्तेन सर्व संगती फुड करून जैत आपणावंक निर्फळ प्रयत्न करता आसतना तूं म्हजे बोवारी आसाय, तूं म्हजें कडप जावन येताय, तूं म्हजें कोटें जावन आसाय, तूं म्हजे भद्रतेचो आसरो जावन म्हाका बळ आनी सकत दिताय, संरक्षण दिताय, भद्रती दिताय म्हणलें तूं म्हाका शिकयताय. देखून मोगाळा सोमया ह्या वखदा म्हज्या जिविताचें समर्पण करता आसतना सदांच म्हजी जिणी तुज्या कुशे प्रमाणे चलय म्हण हांव तुका विनंती करता. सदांच म्हज्या जिवितान तूं राव, तूं आदार दी, तूं बोळ दी, म्हजे कश्ट दूख सोसून व्हरूंक तिरासाण म्हाका दी. सोंसली कायन फूड करून त्या सर्व संगतींनी तुजो आदार, तुजें बोळ, तुजी सकत निरंतर ह्या सांबळ्ळें फाती येवन मुखार चमकोवंक म्हाका कृपा दी. मोगाळ भावनारी भयणीनो ह्या वखदां आमच्या जिविताचें समर्पण करया. विशेश करून देवाचे कृपेन सदांच आमी जैते वंत जाता. देवाक आमची जिणी समर्पिल्ल्यांत आमी बळवंत जाता म्हणलें मरयेन आमकां शिकयलां, जेजून आमकां जिवितांत पाळण दाखोवन दिला. तर ह्या वखदां आमच्या जिविताचें समर्पण करया आनी गव्या गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E60 पेज 143 कश्टान वरां तुजेर येताना रिश्ते संबंध तुका सांगतना.
Stanvara tujer yetana Riste samanto ka santana Biyena ka tu muja bangara Radana ka tu muja bala Biyena ka tu muja bangara Radana ka tu muja bala आमच्यो गरजो आनी ते समाज सक्रामेंतांतले जेजू मुखार आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाक आजरगां दितात लिडेल डिसोजा मुद्रांगडी 5th बर्थडे विवान थॉमस मुंबई जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता ओलिन फेर्नांडीस स्मिता फेर्नांडीस तशेंच जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता डेल्विया सियाना बरेटो कुंदापूर जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता नील स्टीवन बरे भलायकी आणि सर्व रितींनी जिवितांत शांत समाधान लाभून जिविताचें देणें दिल्ल्या पासो देवाक अर्गां दिता आयरीन फ्लाविया डिसोजा 86th बर्थडे सिप्रियन फेर्नांडीस जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता जॉयलिन कॅरल सांतोमायर जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता आयवन मार्ता मडंत्यार जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता सोहान मार्ता मडंत्यार जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता आर.के. आयर वालपोल USA तशेंच जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता लियाना मायरा पिंटो ताचो पयलो जल्माचो वार्षिकोत्सव आज आचरसीत आसतना ताची आवय बापूय विशेष करून देवाक अर्गां दिता जिवितांत लाभलेल्या हेर साबार आशिर्वादा पासत आमची भाव भयणी अर्गां दितात बऱ्या भलायके पासत आनी हर एक संगती देवान फावो केलेल्या पासत गॅविन पायस डिसोजा जिवितांत लाभलेल्या हेर साबार आशिर्वादां पासत जून मोंतेरो जिवितांतल्या सर्व बेसांव पासत क्रेसिडा उर्वातावन जिवितांत लाभलेल्या सर्व बेसांवां पासत डोरा डिसोजा मियार तावन देवाक अर्गां दिता आयवन लोबो मणिपाल तावन जिवितांत देवा स्वादार गरजेचो म्हूण आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरतात एक बरें फ्युचर आनी बऱ्यो संगती आपल्या जिवितांत लाभचे पासत एल्स्टन डायस हर एक रितीन आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत मोरये मायेची ससाय लाभचे पासत विवियन डिसोजा आपल्या कुडींत हर एक रितीन भलायकेचे समस्या आसून आस्पत्रेंत चॅकअप करता आसतना कितेंच वायट दिसनासतना हर एक संगतींनी बरेपण जिवितांत देवान लाभोवचें पासत आनी तशेंच आपणाच्या जिवितांत आसली BP उणें जावन आपणाची आर्थीक समस्ये परिहार करच्याक देवाचो आदार मागतात ॲश्ली पानहलकर मोतीक समाधान विशेष करून जिवितांत आसले समस्ये परिहार लाभच्याक देवाचो आदार मागता नितीन डिसोजा वैयक्तीक इराद्या पासत आयरीन डिकोस्टा उजिरे वैयक्तीक इराद्या पासत गॉडविन मोंतेरो सुरातकाल जिवीत ह्या संवसारांत जियोवन सस्नीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता हर एक अंतरलेल्या भावार्थींच्या आत्म्या पासत प्रिसिल्ला आनी रॉबर्ट डिसोजा आनी कुटुंब soul of Leon Pereira, soul of Victor and Apolline Santumair, for all departed souls in the family by Gladlyn Rivan, death anniversary of Patrick Lobo Puttur, for all departed souls in the family by Royce, soul of Donald Morris on his first death anniversary Bachpe, soul of Victor Mendonça and Josephine Mendonça, soul of Wilson Matthias, Wilfred Serravo Nidodi, soul of John Baptist Souza, and all departed family members Mulki, soul of Eliza and John Lobo, soul of Clara and Anthony Lobo, all departed souls by Cressida Urva, soul of Monica Pais, souls in purgatory by Robert D'Souza and family Bangalore,
For all departed souls of the family by Robert D'Souza and family, Bangalore. Soul of Father Valerian Ferris, Bangalore. Soul of Maurice D'Souza, Bangalore. Soul of Joseph and Estelle D'Souza, Bangalore. Soul of Benna D'Souza and Elisa D'Souza, Bangalore. Soul of Valerian Paul Meneges. Soul of baby Faye. All departed souls of the family by Carmen De Silva. First death anniversary Jose Sao Lopez. Souls in purgatory by Sylvia De Costa Kuwait. या आमच्या भाऊ बहिणीक ससनास विषय मागता असताना विशेष करून आमची जिणी आयच्या दिसाची सर्व कामां सक्रामेंतांतल्या जेजूक समर्पून दिंबी मोडया आणि सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशीर्वाद मागून घेवया. माझे नाव सालू डिसोजा बसरो फिरगेचो. हांव मस्त वर्सां फाटी हांव देवा लागीं नातलो मस्त पयस गेल्लो. म्हाका एप्रील म्हयन्यांत तावन गेल्या वर्सा हांव दुसऱ्या जाग्यार एक जाग्यार रेतरेक गेलो. थंय तावन म्हाका मस्त बरें जालें. मागीर हांव कंटिन्यूस थंय एक वर्स पर्या रेत्री म्हयन्याक गेला. ताज्या मागीर म्हाका थंय मस्त बरेंपण जालां. म्हाका एक कार दिले देवान. म्हाका एक बरी एक म्हज्या चेड्याक एक सैरीक मेळ्ळी. म्हाज्या बायलेक भायर बरें काम मेळ्ळें. म्हाजी मस्त पिडा आनी तें म्हाका वयतना काले तरी आसत पिडा पांये दुखू आनी घाले थंय सोडीत नासलें मागण्यांक वचोंक सैतान. ताज्या मागीर थंय वचोंक न्ही म्हाका बरें जातालें. तशेंच म्हाका थंय बसल्या टायमार तूं मुल्की वच, तूं मुल्की वच. माय येताली म्हाजेले तूं मुल्की वच पुता. हांव मुल्की येवन पावलो. थंय की मागणें बरें जालां, हांगाय मागणें बरें जालां. थंय म्हाका मस्त बरें मेळ्ळां. आनी हांगा म्हाका एक हांगा अलर्जी आसली. म्हाका अशी दामून घेवन बसतलो हांगात बसतलो हांव हांगात बसतलो. अलर्जी आसली घट्ट दामून घातली. आतां ती अलर्जी ना दुखना म्हाका हांगा. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. ताळये पडोन देवाक अर्घान होकलाप दिया. तुजी अलर्जी पयस जाल्या गुण जाल्या देवाक जावं अर्घान होकलाप गुण जाला देवाक अर्घा. आनी म्हाका हेच्या पयलीं येवच्या पयलीं तांकां एक अलर्जी दुसरी एक अलर्जी आसली. ती मस्त म्हाका एक बदक दिताली. जाल्यार हांव आयलो ती अलर्जी म्हाजी देवान गुण केली. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. अर्घान जेसू होकलाप जेसू जय जय जेसू. आनी हांगा मस्त बरें आसा. उदक आसा, हून थंड सांगतात आसा, रूम बरें आसा, क्लीन आसा, कांय ना, जेवण बरें आसा, जाय तितलें मेळटा. म्हाका इल्ली शुगर आसा. हांव इल्लें जेवता चड जेवता म्हळ्यार भूक चड म्हाका. आनी पुरो बरें आसा हांगा. हांगाचे पदरां बरें बरें मोगाळ बऱ्यान उलयतात. देवाक अर्घा अर्घान जेसू होकलाप जेसू. म्हजें नांव अंजलीन. हांव बजाल प्रिगजेची. म्हाका मस्त 25 वर्सां हांव पांयाच्यो गांठी दूख आसल्लो. 3 वर्सां हांव बेतकान घेवन चलतली. तरी थंय हांगा मागण्या वेतेली वखदां करतली कांय प्रयोजन जालें ना. मागीर खंय वखदां करी पूण कांय फायदो ना. मागीर एक्सिडंट जालें. ताच्या उपरांत मस्त 2 वर्सां न्हिदले कडेच आसली हांव. म्हजी सेवा म्हज्या भयणी धाकट्या भयणीन केली. म्हाका आतां कांय वखदां ना. आनी कितेंय जाल्यार कांय दुखल्यार खंय दुखता तें कुरीस काडन तशें हांव वखदां ना. अर्घा बापा स्तुती बापा अर्घान जेसू होकलाप जेसू जय जय जेसू. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हांव शेरोलीन रॉड्रिगस रिटायर्ड स्टाफ नर्स. हांगा म्हजे फ्रेंड वेरोनिका म्हणचे परते परतेन मागण्याक येता आसलें रिट्रीटाक येता आसलें. तें केन्ना सांगतालें एकदां या अशें आमी बरोबर. पूण म्हाका तेज्या बरोबर येवूं जावना. पूण म्हजी घोवाची भयण तिका येवूं जाय आसली. ती म्हूण चलली हुने म्हाका व्हरता आमी वशा म्हण. जाल्यार आमचें मन चंचल आसलें. एक्झॅक्टली म्हाजें मन चंचल जाल्लें. वयचें की नाका वयचें की नाका. एकदां येवं का म्हूण डिसायड केलें. परतेन पावस हें अशें म्हण हांवें बी तेका आडयलें. पूण लास्टली डिसायड केलें या आमी कितें जावं पावस जावं वादळ जावं कितें जावं या म्हूण सांगिल्लें. पूण हांव पयल्यान पयलें तेका बी आनी देवाक बी अर्घान दिता. म्हाका हांगा येवचेक अवकाश करून दिल्ले.
देवानच म्हाका आपोवन हाडलें आनी इतलें की म्हण जाल्यार म्हाका इतलें बरें दिसलें की म्हण हांवें इतलें भरवसतां जो हांवें मागला म्हाका मेळटाच म्हण हांव भरवसतां फुल्ल भावार्थान वयता आनी आतां हांव इतलें हळू जालां की म्हजें मन कालचे सुटावे कुमसार जाले मागीर तर इतलें म्हजें मन म्हजें हें सगळं आंग म्हजें इतलें हळू की म्हण जाल्यार हांव फील जाता ना ताळये बटन देवा घर आनी हो लाभ दिया तिका इतलें हळू जाला इतलें बरें लागलां की सांगूंक उतरां मेळना एक्झॅक्टली म्हजें Hallelujah. एक्झॅक्टली म्हजें एज 65 पयर एप्रिलाक म्हजें 65 जालें पूण म्हाका दिसतें ना हांव 65 आता 40 वर्सांची ती जाल्या तुका ताळये बटन देवा घर आनी हो लाभ दिया हालेलुया होसाना हालेलुया व्हेरी लायट इवन दो म्हाका शुगर स्टार्ट जाल्लें असलें पूण हांव मेडिसीन घेयन असलें फुड्डार केलें पूण हांगा जो कितें फूड दिला खायला म्हाका कांय बाधा Hallelujah. कांय ना अर्गां हांव जेजू. एकदम फील दिसता आसा ताका देवा करगा सर्गीचो अनुभव दिला तुका. शिकिल्लें आसा हांव मुखार बी वचून आनी जायत दुसऱ्यांक बी आपोवन हाडटा म्हण सांग हांव सांगता मेन म्हज्या भुरग्यांक हाडका म्हणून म्हाका खूब मन आसा देवा तेंचें मन बदलाप करून हांगा येवन सर तांकां बूध दिल्या पुरा म्हण सांग जेजू कडेन हांव मागता हालेलुया होसाना हालेलुया आनी जो साकणे होली स्पिरीट टायमार म्हाका इतलें फील जालें की म्हळ्यार एक लायट उजवाड म्हाका येवन म्हजे तकलेचेर बसलो अशें वाव म्हाका सारकें हालेलुया feel जालें म्हाका उज्याचे जिबो माथ्यार आयलो मगाच्या ताळये बटन देवा घर आनी हो लाभ दिया हालेलुया उजवाडतो परजळतो देवा करगा अर्गां जेजू हो लाभ जेजू जय जय जेजू सगळे फादरा लोकांनी दिल्ले शिकवणे प्रमाणे हांव चलता आनी पवित्र आत्म्यान हांव भरला म्हण चिंतून हालेलुया हालेलुया अर्गां जेजू हो लाभ जेजू जय जय जेजू गीत नंबर ये 12 ये 12 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगात आज जमल्या आसता आयच्या दिसा पवित्र सभा भगवंत वार मरी दुखेस्त माता हे स्मरण करूंक आमकां अवकाश करता विशेष करून मोरयेच्या त्या 7 दुखी मुखांत्र हर एक रितीन आमच्या जिवितांत येवच्यो हर एक दुखी कश्ट हर एक संकश्ट अडचण्यो सगळ्यो आमी देवाच्या सांगातपणान देवाच्या आदारान फुड करून जैतेवंत जावंक मोरी आमकां एक प्रेरण देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेष करून देवाची कृपा आनी आदार आमी मागया जायते पावटी आमच्या कश्टा संकश्टा मदें देवाचेर दुबावलेल्याक भावार्थ दवरनातल्याक देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगवंत सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकुट सोमिया काकुट क्रिस्ता काकुट Krista
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुझ्या पुता कुर्सार उबारलो तेदना ताची आवय ताच्या कष्टा दुखीनी वांटो घेऊन कुर्सामुळे उबी असली. ससनाचे जाणवायची ही तुझी मांडावळ वळखून ह्या संवसारान जेजूच्या कष्टांनी मोगान वांटो घेवंक आनी सर्गार ताच्या पुनर्जिवनपणान भागीदारान जावंक आमचे दुखेस्त मायेचे विनवणेन आमकां फावो कर म्हण आमी मागतांव. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. हेब्रेवांक बरयलेल्या पत्रांतले वचप. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वांटोवंक शकतल्या लागीं भोब घालून आनी दुखां घडोवन प्रार्थना आनी विनंत्यो करूंक लागलो. ताच्या मानकुल्या कल्पना खातीर देवान ताची मागणी आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्ण कायेच्या शिकाराक ताका उबारतास ताचे उतार पालतेल्या सोमेस्तांक ससनाच्या तारणाचें कारण तो जालो. देवाचें उतर. देवाचे बडोतकार. श्लोक. तुझ्या मोगान म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. तुझ्या मोगान म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. तुझे थंय सर्वेस्परा हांव आसरो घेतां. म्हाका केदींच लजे घाली नाका. तूं नितीवन देखून म्हाका सुटका लाभय. म्हज्या विनवणे कान दी. तुर्तान म्हाका सोडूंक ये. तुझ्या मोगान म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. जा तूं म्हजें कडप म्हजो थारो. जा तूं म्हजें कोटें म्हजे बद्दतीचो आसरो. वय खरेंच तूं म्हजें कडप आनी म्हजें कोटें देखून तुज्या नांवा प्रमाणे म्हाका वाट दाखोवन चलय. तुज्या मोगान म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. सोर्या मांडलेल्या झाडान हांवें संपटनाशें म्हाका राग कित्याक तूंच म्हजो आदार. तुज्या हातान म्हजो आत्मो ओपून दिता. म्हाका सुटका दी सर्वेस्परा म्हज्या विश्वासी देवा. तुज्या मोगान म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुजेर पातयेवन आसा. तूंच म्हजो देव अशें म्हणटा. म्हजें जिवीत आसा तुज्याच हातान. म्हजी पाडधन येतल्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. तुज्या मोगान म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. तुजी भय भक्ती आदरतल्यांक तुवें दाखयलेलें उदार मन. तुजो आसरो सोदतल्यांक सक्ता मुखार तुवें केल्ले उपकार हा कितले आपार. तुज्या मोगान म्हाका बचाव कर सर्वेस्परा. उद्गार. सदैव भाग्यवंत अंकार मोरी मरणा विने रक्त साक्षांचो मुकूळ सोडूंक पावली सोम्याच्या कुर्सा मुळी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजूची आवय ताच्या आवयची भयण क्लिओफासाची पतीन मरी आनी मागदलाची मरी कुर्सा बगलेन उबी आसली. आपल्या आवयक आनी तिचे बगलेन आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपले आवय लागी म्हळें, स्त्रिये पळय हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. ते घडयेत हांवन त्या शिसान तिका आपणाची कर्ण घेतली. देवाचे उतर हे. वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी आयकलेली दोनी वाचपां विशेश करून आमची जिणी जैते वंत करच्याक आपोवणे दितात. पयल्या सुवातेर मरये मायेचें स्मरण करच्या ह्या बागे दिसा
मोरयेच्या जिवितांत सबार कश्ट दूख आसले, पूण ते सगळे महत्वाचे म्हणलें तिणें लेखीन आसतना आपल्या जिविताच्या मिसावाचो एक वांटो कसो आपणान फूड करूंक आसा आनी त्या खातीर देव म्हाका बोळ आनी सकत दिता म्हणलें पातयेवन ती मुखार समकली. त्या खातीर कुर्सांतावन मोगाच्या शिसाक ही तुजी आवय म्हणल्या उतरां मारिफात आपोस्तलांच्या जिवितांत मोरयेक जेजून पाठयलें आनी ताचे उपरांत आमच्या जिवितांत मोरयेक आमची सर्गींची आवय जावन हर एक रितीन आत्मीक संगतींक भावार्थाच्या संगतींक देवाक खाल जावच्या संगतींनी ती आमकां सदांच एक प्रेरण जावन आसा म्हणलें पवित्र सभा आमकां शिकयता. त्या खातीर आयच्या पयल्या वाचपांत हेब्रेवांक बरयलेल्या पत्राचो बरयणार विशेश करून जेजूच्या जिवितांत आसलें समर्पण नियाळटा. आमच्या जिवितांत तें समर्पण आसूंक जाय. जेजूचो मोग सदांच आपल्या परजे खातीर आपणाचो पाटलाव करतल्या देवाच्या राज्यांत सगळ्यांनी एकवटा जाय म्हणल्या उद्देशान सगळ्या लोकांच्या जिवितांत तो मोग पाठयलो. बापाच्या कुशेक खालती मान घालून तो जियेलो. तशेंच आमी सदांच आमची जिणी देवाच्या कुशेक खालती मान घाल्ली जिणी जावन जियोव्या. मोरये बरी सदांच आमच्या जिवितांत येवचे दूख कश्ट संकश्ट सगळे सोम्याक समर्पण दिवन सोम्याच्या बळान ते फुड करूंक प्रयत्न करया. आमेन. गीत नंबर C22 C22. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात तसलें जावं म्हण मागात. तें बलिदान आपल्या मानक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पयसभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव कणवळ्या बापा जेजूच्या कुर्सा मळी उबी आसतना कुंवार मोरयेक ताचे आवयक तुवें आमची दयाळ आवय करून दिली. हें देणें वळखून आमचे दुखेस्त आवयचो माया मोग ह्या आमच्या बलिदानान किरीतपणी आमी तुका भेटयता. तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळ जाऊ बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदर आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. हे परबे समयार नित्यांकुवारी मरयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणता तुका वंदिता तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अंकुवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणतात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा खरोच तूं पवित्र, तुझ सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सोमेस्त मनशां पसोत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावटसो गुट परगटोया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जालो, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. जिवनपणाचो बरो सुदारून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर, तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगेवन जुजे तिचो पती, भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां वगस आनी आमकां ताळ्यांत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडतशें दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेलीं आमी सर्व सुभागी. म्हाका फोना देवतरांस म्हाका भलायकी मेळटली.
गीत नंबर D304 D34. प्रार्थूया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा भगवंत ओंकार मरयेच्या दोकीन सोगडास करून आमकां ससनाचें जिवीत जोडलां. त्या बलिदानाच्या जेवणांत आमी आतां वांटो घेतला. जेजूच्या कश्टांक जें कितें उणें आसा ताचें माप पवित्र सभे खातीर आमच्या जिवितांत बरोवन हाडूंक आमकां करपा दी म्हूण आमी मागतांव. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. आमचे देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.